मैडम मैडम मिसेस गंगा हिने आमचे महिला आसा आनी आयज एक प्रोग्राम म्हणून हाडला हिंगा वेलसांव सक्षम विलेज ऑर्गनायझेशन। हांव तांकां पयले फावटीर कॉंग्रेच्युलेट करता, ती बरी वावुरता मुखार तेंच्यांनी एक प्रोग्राम हे म्हणून हाडला आनी हांव अशेंच तांकां मागता हेंच्यांनी मुखार फुडें व्हरचो आनी हेचो बेनिफीट घेवचो। जायती स्किमी आसा तेंच्या अंडर, त्यो स्किमी तेंच्यांनी त्यो घेवच्यो आनी एक एकल्यान पर्सनली आपल्याची कितें इंडिपेंडन्स कितें आसा तेंचे मदीं कितें हें आसा तें तेंच्यांनी दाखोवचें। फॉर एग्जाम्पल थोड्यांक रांदपाचें हें आसतात आनी थोड्यांक आनी हें आसा ते भाशेन तेणी आपले टॅलंट दाखोवचो आनी ह्या प्रोग्रामान हें करचें म्हणून हांव म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार महिला मंडळाचे हे ग्रुपान जायते प्रोग्राम हांवें केल्ले आसा आनी तेंच्यांनी ते एटेंडूय केले। जायते मसाला मेकींग आसा, मागीर सोप मेकींग, कॅन्डल मेकींग जायते आसा, तांकां ते वन बाय वन आमी ते दिता एज अ महिला अंडर। तेच भाशेन तेंच्यांनी हें टॅलंट आपलो फुडें व्हरोन हें करचें म्हणून हांव मागतां। पांच मेंबर ऑफ वेलसांव वाली स्वच्छीक पंचायताचो मेंबर। आज हो विवो आमचो वेलसांव एक घडोवन हाडला आनी ताका सक्षम विलेज ऑर्गनायझेशन वेलसांव पाली आज हो विवो घडोवपाक आमचो आज जायतो तांकां त्रास पडलो। आज 3 वर्सां लागली हो विवो फॉर्म करपाक, कित्याक न्हू तांकां एक ग्रूप जावपाक मातशे प्रॉब्लेम जाताले। आमीचे तेंचे ग्रूप मेंबर्स आहाय तांकां आमी 15 मिटींग केल्यो सगळे मुगे एक एक बोर्डान आनी लोकांक दाखयलें सेल्फ वेलफेअर ग्रुपाचें फंक्शन कितें आनी हेंकां बायलांक कितें मदत मेळटा तेंचे वरवीं आमी जायतें दिलें उपरांत हे आमकां विवो आज फॉर्म करपाक इजी पडलें। हाजे ग्रूप देखून मिटींग करपाक देखून आज म्हाका जायतो MLAचो याद मेळ्ळो, कित्याक तेगे पयलीं ऑफिसान सरा सांगतालो आज आमी बायलांक खूंयच कडेन मिटींग घेतो कितें करचें। मागीर सराक सांगलें जाल्यार सर म्हणटालो एनी टायम घे ऑफिसान कर रे मिटींग घे। आनी हांव MLA सराक बाजार बाजार कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीचो MLA ताका हांव काणसांतल्यान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक तांकां बायलांक आमकां थिंगा मिटींग करपाक आमकां हेल्प केल्लें। तशेंच आमचे वेलसांव पंचायताकूय सेक्रेटरी सरपंचाक हांव काणसांतल्यान देव बरें कर म्हणटा, कित्याक आमकां जो विवो आमचो वेलसांव ह्या गांवचो फॉर्म जाला तांकां आमकां तेमची एवरी मंथ तेमची मिटींग जाताय हे हॉलांत जावपाक तांकां तेमी कॉपरेशन केलां हांगा आदार दिता। देखून आतां हेचोच आमचो ZP आमचे मेसियन आवाज ताकाय देव बरें कर म्हणटा, कित्याक जेन्ना हांवें हो विवो फॉर्म केला सांगिल्लें म्हणटकच तेणें तांकां सांगिल्लें हो विवो हेका सगळ्याक सांग आपुणूय आहा तांकां फूल सपोर्ट आहा कॉपरेशनाक। आनी आयज देखून तेणें आपणागे मोलादीक वेळ काण बाबा MLA आनी तशेंच आमचो मेसियन आवाज आमचो BDO आमचे गोवोरमेंट ऑफिशियल्स सेल्फ वेलफेअर ग्रुपाचे सगळे मेंबर्स कमिटी आज तांकां बरें मोटिवेट केला। आज हो ग्रूप जावपाक आज कितें गरजेचें आज आमकां लोकांक एक एकल्याक गरजी पडपाक जाय। त्यो बायलो आपूण इंडिपेंडंट जावपाक आपणाचे घोवाचे पुस्तकां रावपाक नाका, आपणाक कितें गरज जाय तें आपणाक घोवा पोस्ट मारतलें ना, पूण हे सेल्फ वेलफेअर ग्रुपान रावन तेणें आपणाची खूद इन्कम जनरेट करपाक हो सेल्फ हेल्प ग्रूप तांकां सपोर्ट करता। आनी आज हांव काणसांतल्यान देव बरें कर म्हणटा मिडियाक, कित्याक आज आमचो ह्या प्रोग्रामांत तुमी आतांचे मोलादीक वाचतल्यान आमचो टायम आमचे सांगात जाल्लो देखून तुमकांय काणसांतल्यान देव बरें कर म्हणटा। थँक्यू वेरी मच।
आमी आम्ही तुझ्या वेलसांव सक्षम जे विलेज ऑर्गनायझेशन ते घडून हाडला आमचे वेलसांवचे जे सेल्फ हेल्प ग्रूप हे आयज एक विवो ग्रूप फॉर्म केल्लो आसा आनी हांव पयलीं करता ताका कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक ताणें हो ग्रूप घडून हाडून आयज इनोग्रेशन केल्लें आसा आनी ताणें नांव दिल्लें आसा सक्षम विलेज ऑर्गनायझेशन वेलसांव. हांव जाणा हें ऑर्गनायझेशन करपाक सोंपें न्हय जायते ती आतां आमकां सांगतालीं ताका तें फॉर्म करपाक 3 वर्सां लागलीं म्हणटा ती हांव जाणा तेन्ना सगळें एकठांय हाडपाक जायते त्रास जाता पूण तेणें आयज सगळें एकठांय हाडून हो फॉर्म केल्लो आसा हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी तशेंच तेन्ना जे हे फॉर्म केला हे जायते गोवा गव्हर्मेंटाचे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्कीम आसा म्हाका दिसता तेका ज्यो स्कीम आसा त्यो ताका फावो जातल्यो आनी हांव मागता ताणें ज्यो स्कीम आसा त्यो ताणें आमच्या जे लोकल जे आमचे महिला मंडळ जे महिला आसा ताणें हें ऑर्गनायझेशन घडलेलें आसा ताणें ते बेनिफीट ते घेवचे. जेन्ना ऑर्गनायझेशन आमी घडून हाडटा डिफिकल्टी जायती आसा कित्याक हांवें जी ऑर्गनायझेशन घडून हाडल्या तितलो थोडो हांव आमचे जे कोर्साली कॉन्फरन्सीन जेन्ना आमचे जे कोर्साली जे घालूनच हांव जी ऑर्गनायझेशन घडून हाडटा ती म्हजी जायती ऑर्गनायझेशन आसा वो सोसायटी आसा जेन्ना हांव जेन्ना ऑर्गनायझेशन करता तेन्ना हांव कोर्साली नांव घालून हांव ऑर्गनायझेशन करता तेच भाशेन जे आयज आमची महिला ही आमची वेलसांवची महिला एकठांय जावन हें ऑर्गनायझेशन घडून हाडलें आसा तेणें आयज इनोग्रेशन केल्लें आसा ताची ही सोसायटी ती कॉपरेटीव सोसायटी जातली ताचो बोर्ड चेअरमॅन आसतलो वायस चेअरमॅन आसतलो ट्रेजरर आसतलो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर आसतलो हेच्यांनी ते घडून हाडलेलें आसा हांव मागता ताणें हें ऑर्गनायझेशन बरें घट करून ते आपल्या पांयार जे स्कीम आसा त्यो घेवच्यो ते गव्हर्मेंटा कडेन घेवच्यो आनी हांव मागता ती घेतली कित्याक इतली महिला पळोवन हांव खरेंच हॅप्पी जालो कित्याक जेन्ना ही महिला भायर येता तेन्ना ह्यो स्किमी म्हाका दिसता आमच्या घराघरांनी आनी हे वेलसांवूच न्हू बाकीचे जे विलेज आहा तांच्यांनूय एक ग्रूप करून हे फॉर्म करून हे जे आमचे फॅसिलिटी जे आसा ते महिला फॅसिलिटी आसा त्यो फॅसिलिटी घेवच्यो आनी हांव समज बाकीचे जे आयज फॉर्म केला तेच भाशेन दुसरे जे विलेजीस तुमी बेनिफीट घेतले म्हणून हांव समजता. सारथी CLFची चेअरपर्सन रंजिता नायक हिने आपले 2 उतरां सांगची.